मॅडम आता तुम्ही तालिगांव पंचायतीचे आज इलेक्शन आणि तुम्ही एक कॅन्डिडेट सो आमकां तुमचें मातशें नांव सांगशी आनी खंयच्या वॉर्डाक आनी तुमचो मेन गोल फॉर डेव्हलपमेंट तालिगांव कितें इम्प्रूव करपाचें इन द फ्युचर तें आमकां एलेना पेरेरा माझ्या वॉर्ड 3 आमच्या वॉर्डान आमच्या बाबूसान जायती कामां केल्या आमच्या मॅडमी आनी अजून कामां चलता तिला आनी आतां मेन तुमचो डेव्हलपमेंट आनी कितें इम्प्रुवमेंट बा करपाचें कितें आहा इम्प्रुवमेंट जायतो करपाचो आनी आतां तुमी बसल्या ते खंयच्या वॉर्डाचेर वॉर्ड 3 वॉर्ड 3 आनी तुमचें नांव कितें एलेना पेरेरा एलेना पेरेरा आनी तुमचें इम्प्रुवमेंट बा आतां तालिगांव डेव्हलपमेंट आनी कितें कशें जावपाचें आहा डेव्हलपमेंट म्हणजे ते रस्ते ऑर्डनीस करूंक जाय आनी कितें रस्ते कोणाचे बारीक खाते मातशें रोवन करूंक जाय उरलेली कामां कितें आहा पळय ती करपाची ती कामां चालूच आहा सद्या थँक्यू. मॅम तूं तालिगांव पंचायत इलेक्शनीक बसले सो कितें सांगचें दिसता आनी तुमचें नांव Hello, I'm Amy Rodriguez and I'm standing as an independent candidate for the Taligaon Panchayat election. The main motive of me for standing up for the Panchayat election is to save our Taligaon. Okay, all the distractions that are happening in the Taligaon and all the illegalities that are happening in the Taligaon area. So main motive how त्या खातीर इलेक्शनाक लागून बसला. So what is the illegality mostly happening in the Taligaon? So according to me, land filling, okay, Taligaon is a beautiful place, but land filling, the Taligaon is we are farmers. The occupation of the people from Taligaon areas are farmers, but कितें जाता हांगा सगळें इनलिगल ही आमची शेतां आसा ती पुरवता आनी कितें शेतांनी बिल्डिंगां बांदता. So main motive is to protect the fields of our Taligaon people and to save it. सो आतां तुमी म्हटलें बिल्डिंगां बांदता हय. आनी आतांच सद्या हिंगा लोकांक उदक बा सारकें मेळना हे बिल्डिंगां आहा पळय तांकां सारकें उदक मेळता आहा पळय तांकां एट प्रेझेंट I stay in Martin Morod. हमका 1 hour only 1 hour water मेवता, okay, where I stay over there. केन्ना 45 minutes water मेवता. हमका हांगा उदकूच मेळना. मेन प्रॉब्लम वॉटर प्रॉब्लम पासून आसता आमकां आमी कितले PWD एप्लिकेशन्स पासून सबमीट केले मेन प्रॉब्लम वॉटर प्रॉब्लमूय जावन आसा तालिगांव एरिया. सो आतां म्हणटा ती डेव्हलपमेंट आनी डेव्हलपमेंट विदावट वॉटर म्हणल्यार हें डेव्हलपमेंट कशें दिसता तुमकां म्हाका हे डेव्हलपमेंट विदावट वॉटर इज द बेसीक नेसेसिटी म्हाका अशें जाय. सो आमकां हे बेसीक नेसेसिटी डिनाय करपाक जायना. एटलिस्ट आमकां तुमी बील चार्ज करता बिलां आमकां दिता जाल्यार आमकां वॉटरूय सप्लाय सामकें आसपाक जाय. सो या एज अ डेव्हलपमेंट न्हू म्हाका दिसना. So as a sitting candidate, you are the first time sitting and such a young youth sitting to save Taligaon. Yeah. How you feel about it? सो आमचो रिजर्व वॉर्ड केला तालिगांवचो. सो ही एक बरी अपॉर्च्युनिटीज आमकां युथांक आमकां बरी बायलांक बरी अपॉर्च्युनिटी. सो आय एम फिलींग ग्रेट अबाउट इट. या So you are first time sitting? या आय एम And what is contesting your for good the name, first ma'am? time. I'm Advocate Amy Rodriguez. Advocate Yeah, Amy yeah. Rodriguez. So your basic goal is to develop this to To save save the Taligaon. fields of the Taligaon, okay, and to speak up, okay, to raise my voice for all the distractions that is happening in the Taligaon area. Madam? Which ward number is this? I am from ward number 3, sir. 3. Yeah. मॅडम खुबशे फावट शेतान न्हू उजो लागता तेजेर तुमी कशें पळयतात शेतान उजो लागता. सो हे केन्ना उजो नो कमेंट्स ऑन दीस. म्हाका दिसता केन्ना पर्पसली लावपाक जाता उजो. सो आय वोंट कमेंट ऑन दीस. या Yeah, thank you. थँक यू.